आपल्या शिसा मुखार एक दिसतो एकलोच मागणें करून आसलो तेन्ना ताणी ताका विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी ताणें अशी जाप दिली, कांय जाण जोन बातिस्त, दुसरे इलियास आनी हेर जिवन जाल्लो कोण एक आदल्यांतलो भागणार. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण सोदतात? सिमोन पेद्रून उलोवन म्हणलें, देवाचो क्रिस्त. पूण हें कोणाकूच सांगिनाका म्हूण ताणें खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जाय तें सोंसूंक जाय, जाणटे यान्निकाचे वडील आनी धर्मशास्त्री हांणी ताका भायर रावूंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. पळय बाबण्यानो, काय बरो जबाब, तूं देवाचो क्रिस्त. आमकांय जेजू देव पुर्वेदार, पूण आमी समजूंक फावना हांव जेजूचो पाटलावदार, म्हाका कोश्ट आसचें ना. जेजू सांगता, मनशाच्या पुतान जाय तें सोंसूंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय, तो जिवंत जावंक जाय. म्हणटात कोश्ट त्रास आसतले, मरण आसतलें, पूण जिवंतपण आसा, बरवासो आसा. आनी त्या बाबा भयणानो, कोश्ट त्रास आसा म्हणून जेजूचो पाटलाव करपाचो सोडिनाका, पूण जेजूचो पाटलाव कोश्टा त्रासांनी कर. आनी जाणा जा की कोश्टा त्रासांनी जेन्ना तूं जेजूचो पाटलाव करता तेन्ना जेजू तुज्या सांगाता आसा, खुरीस व्हरूंक आदार दिता आनी जेजू तुका जैतिवंत करतलोच. म्हणटच बाबा भयणानो, ह्याच बरवाशान जिवया, जेजूचो पाटलाव कोश्टांनी करुया.